The villagers attending the Gram Sabha alleged that earlier it was Congress government which wanted to grab the land in the name of Health City project, and now it is the BJP government which wants to have IT project at the cost of the villagers. The villagers also slammed the Panchayat for failing to place the budget with total expenditure, revenue and future plans and development. जवळजवळ 160 फ्लॅटाच्या एका कोड ऑफ कंडक्ट असताना हांगासर कोड ऑफ कंडक्ट असताना बेगीन ती बिल्डिंग कंप्लीट न जाता तेंच्यांनी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्ले आसा आनी ह्या काळान जवळ तेंच्यांनी म्हणजे हितून कोड ऑफ कंडक्टाच्या हितून 7 अशें जे हें आसा कंस्ट्रक्शन हेका आसा गव्हर्मेंटाचें हें आसून गायडलायन आसून सुद्दां कितें आसा 7 लोकांक हेंच्यांनी हे कोड ऑफ कंडक्टाची बेगीन ऑक्युपन्सी दिल्ली आसा बिल्डिंगो कंप्लीट जावंक ना. दुसरो जो प्रश्न आसा ड्युरिंग कोड ऑफ कंडक्ट दिला काय ड्युरिंग कोड ऑफ कंडक्ट कळ्ळें न्ही जो 28 तारीख एप्लिकेशन दिला आनी लगेच 2 मार्चाक तेंच्यांनी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्ली आसा. ही म्हणजे तितून तुमकां सारकें कळटा ते कितकें करप्शन आसतलें तें. दुसरी गोश्ट जी आसा आमच्या आय टी पार्काच्या संबंदी आमी हांगासर चिंबलचे जे हें आसा लोक आसा खूब म्हणजे प्रत्येक जेन्ना हो विशय आयलो पयलीं हेल्थ सिटी म्हणून येताली तेन्ना आमी तेन्नाय विरोध केल्लो आमी की बाबा ना हांगासर आमच्या चिंबलान सगळे चिंबल जो गांव जो आसा मागीर तो आमचे इंदिरा नगर हेचे सगळे सोंसून आमची शेती जी आसा सगळे सोंपलेले आसा आनी आमचो म्हणजे हांगासर रोजगार गेल्लो आसा लोकांचे म्हणजे राबी जे आसा रावतलो जाल्यार तांकां घरां ना हेच्या खातीर ही जी जागा जी आसा ते काय बरें तळें आसा तळ्याचो हे जो आसा तो गव्हर्मेंटान बरे तरेन ताजो वापर करूंक शकता. हांगासर उदकाची मारामारी जाता पयलीं पुर्तुगेज टायमार ते हेजें त्या तळ्याचें उदक आसा तें पणजे सप्लाय जातालें सो आज तें कित्याक जावंक शकना जाल्यार एक आमकां हांगासर स्कूल ना. इंदिरा नगर स्कूल आसा पूण चिंबलचे जे हांगासरले जे लोक आसा तेंच्या खातीर हे पंचायतीच्या वयल्या हितून आमच्या हितून इल्लेशे रुमान आसा ते हांगासर क्लासीस भरतात. कितले क्लासेस हांगासर हायस्कूल ते 5th to हे पर्यंत 10th पर्यंत SSC पर्यंत आनी हे पळयलां तुमी एक हॉल आसा हांगासर हॉलान बेस्ट ते हांगासर तुमी घ्या फोटो घे हांगासर कळटलें तुमकां. सो अशे परिस्थितीन स्कूल ना ग्रावंड ना लायब्ररी ना म्हणजे कश्यो म्हणजे आमकां जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तो कांयच ना. IT पार्काक विरोध ना पूण ज्या जाग्यार चिंबलान ज्या जाग्यार तें जाता कळ्ळें न्ही त्या जाग्यार थंय करप हो आमचो हें आसा. इट मिन्स चिंबलाच्या भायर करपाक जाय आमकां कांय ना कळ्ळें न्ही. आनी मजा अशी आसा इतके लाखांनी म्हटल्या बरोबर तुमी विचार करा आनी परतून आज तुवें पळयलां तुवें परते थंयसर हे आयल्ली कळ्ळें न्ही थंयसर आज लोक उठला गोश्ट कशें आसा थंयसर जे लोक येतले कळ्ळें न्ही सगळे कॉर्पोरेट येतले ते येवन आपल्यो ज्यो सगळ्यो आसा त्यो एजन्सी हाडटले थंय मागीर म्हणजे सादें म्हणजे सेक्युरिटी सुद्दां जॉब जो आसा न्हू कळ्ळें न्ही कारण तेन्ना हो जो चेअरमॅन जो आसलो ITचो तेणें आमकां सांगिल्लें कितें फळदेसाय की तुमकां हेज्या बाबतीन आमी एश्युरन्स दिवपाक शकना म्हणून जॉबाच्या बाबतीन कळ्ळें न्ही. म्हणजे कितें हेंचें लायसन दिलें तांकां हें करून दिलें जागा एक्वायर करून दिली की तेंची जबाबदारी सोंपली. Video journalist Asad Fernandez from Panjim for 8CN.